어두서 이바려보 모지바 토로이 다슬라 모지바 버렵갈보 도열 가산 미술로 어두서 이바려보 모지바 토로이 다슬라 모지바 버렵갈보 도열 가산 미술로 고스르르 외쳐나 그 집에 나서잖아 그 소목 위서잖아 그 소목 위서잖아 बापाचे आणि पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबत असो आणि तुमचे म्हज्या भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानात गिरास मनीस आपल्या दारांतल्या लासराचे दुःखांतान पडून सेंतलोडना ताचे पातो ताचे पेपर वायन आसले या कोरिस्मांतल्या सोमियार जेसू आमकां आमचे दोळे आनी काळजां उगडून आमच्या भोंवत्यांनी आसलेल्या लोकांचे गोश्ट पळोवन आपयता जोस बिरान आनी फटिंगपणान भरलेल्या ह्या संवसारात आमी पेपरवा जाय नासतना पासाचे आनी शांतीचे मनीस जावंक जाय आयज आमी सोम्या फुडें पवित्र संस्कारान काळिस्ताना आमचे काळीस देवाचो सप आयकून गरजेचे वाटून मागून मोस करून एक काळीस मागुया म्हजे भाव भयणीनो हे पवित्र कूट फावो ते परे संग्रहून आमची पाकां वाटून घेवया सर्ववेदांतल्याक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हा विचारून सांगता मनाचें तोंडाचेर वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध ह्या पासा भाग्यान सदांच आकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता सर्वपदवेदार देव आमची काकूट कोर आनी आमची पातकां बगसून आमकां शासनाचे जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थोया सर्वेस्वरा देवा तूं निरपराधीपणाचो मोग करताय आनी ते पगदायल्यांक तूंच ते परतून दिताय तुज्या सेवाकणाची काळसां तुजेशी ओडून हाड हे पोरी तुज्या आत्म्याच्या उज्यान पेटोवन आमी बाबातां कोट आनी कोडण्यांनी सफल जाव आमची सोम्या तुज्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजोड चलयता सासनाच्या सासना आमेन
मनशाचेर विस्वास दवरता ताचेर शिराय, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता ताचेर आशीर्वाद. जेरेमियास प्रवादीच्या पुस्तकावयले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विस्वास दवरता आनी मनशाच्या आदाराक फाटी येता आनी जाची काळीज सर्वेस्पराचेर ना त्या मनशाचेर शिराय. अरण्यांतले सुकलेले तण कशें तो बरें आयल्यार ते पळोवन ताका दोळे नात. अरण्यान सुक्या गरड्या जाग्यार खऱ्या आनी लोक नसलेल्या गांवांत तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर फाटी येता आनी जाचो विस्वास सर्वेस्पराचेर आसा त्या मनशाचेर आशीर्वाद. आपली पाळां उदकान पावयतल्यार व्हाळाचे देगेर रोयलेल्या झाडां वयली तो. गरमी पडटोच ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी. पावस नसलेल्या वर्सा ताका पर्वा ना आनी फळां दिल्या बगर तो केदीच रावना. काळीज म्हणल्यार सगळ्यांक घातली, ताका बऱ्या मार्गार हाडूंक उपाय ना. ताचे खूब कोणाक ठावे. हांव सर्वेस्पर जड एकट्याच्या काळजाचो ठाव घेता. अंतस्करणाक हांवूच विस्काटून पळयता आनी जड एकट्याच्या करण्या आनी वावराच्या फळां प्रमाणे मजुरी दिता. सर्वेस्पराचे उतर. देवाचे मोडप कर. तुमचो जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेच भागी. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो खरेच भागी. जो मनीस नसत्याची दूध घेवन चलना व पात्याच्या मार्गार भोवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशाचेर ताचो संतोष. दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेर लायिल्ल्या रुखा काळार परमाणे जातात फळां आनी केदीच बावून पडना ताची पानां. असल्या रुखावरील तो मनीस सगळ्यो ताच्यो बऱ्यो सुपर. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. पूण नश्ट मनशाचेर अशें न्हय, दुबावाबी अशें न्हय. ते कोण जाल्यार वाऱ्यार उडून येता तसले पोस. बरे मनशाची वाट सर्वेस्पर लागता, पूण नश्ट्याची वाट निसाणपणाक पावयता. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. उद्गार. बऱ्या आनी उदार काळजात उतर आयकून ते सांबाळतात आनी आपले गिरायेक लागून पीक दितात ती सुवाती. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सव्य आसूं. तुका प्रमाणे शुभवर्तमान महिमा तुका सौम्य. अध्याय 16 पुढे 19 ते 21. जेजून फरिसेवांक सांगले, कोण एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो तो तांबडी आनी नाजूक आंगवस्त्रां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हडा दबाच्यान बरी बरी जेवणां करीत आसलो. आनी लाजर नांवाचो एक भिकारी सगळेच चावणांनी व्हरून ताच्या गारवंट्याशी पडून आसतालो. ग्रेस्ताच्या मेजावेले पडटा ते खावन आपले पोट भरून तो आशेतालो. सुरी पासून येवन ताची चावणां देंवताली. मागीर जालें तें तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका अब्रामाच्या कोपांत व्हरून दवरलो. तो ग्रेस्त गेलो आनी ताका व्हरून व्हरलो. एमकोंडांत आटेवेट भोंवत आसतना आपले डोळे उबारून अब्रामाक आनी ताच्या कोपांत आसलेल्या लाजराक ताणें पयस लावन तेगले आनी आशी भोग मारली. अब्राम बाबा, म्हजे चुरचुरे कर आनी आपल्या बोटाची तेंबी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंडावूंक लाजराक धाड, कित्याक ह्या उज्यांत हांव बारीक वळवळटा.
आनी अब्रामान म्हणलें पुता आमच्या तुज्या जिवितांत जितले तुवें सूख भोगलय तितले लाजरान दूख सोंसलें म्हूण उगडास कर म्हण तोच आतां ताका बुजवान मेळटा आनी तूं धबधबताय तितलेंच न्हय कोणी अंगात हांव तुजेशी वचोंक सोदीत जाल्यार तांच्यान जायना न्हय म्हूण थंय हांव हांगा येवंक जायना कित्याक तुमचे आनी आमचे मदें मोठे व्हडले पातळ थिरायलेले आसा तेन्ना ताणें म्हणलें तशें जाल्यार बाबा ताका म्हज्या बापायच्या घरा धाड म्हूण हांव तुजे लागीं प्रार्थून मागतां तर म्हाका 5 भाव आसा ते ह्या बळवळ्याचे स्वातेर येना जावन तांकां शिरकावचे खातीर पूण अब्रामान तांकां सांगलें तांकां मोजेस आनी प्रवादी आसा तांचे तांणी आयकुचें ताणें म्हणलें तशें न्हय अब्राम बाबा मेलेल्लो कोणूय तांचेशी वचत जाल्यार ते मन बदलतले शेगी अब्रामान तांकां सांगलें मोजेसाचे आनी प्रवादांचे ते आयकनात जाल्यार मेलेल्यांतलो कोणूय जिवंत जाल्यार पासून तांच्या मनांत सत टिकचें ना सोम्याचे शुभवर्तमान वखाणी तुका ख्रिस्त गीत घेऊया C14 पेज नंबर 85 देणी आमची भेट खाता आमचे कासात राखून गाता आमची मनात करपी स्वीकार करून राखून मागता गवांडात राहता दाखवता समर्पिता आमचे सुख सर्वे जयता मानून घेऊन विनोद करता मुझे भाव भयणीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर्व वेदात देव बापाक मानत असले जावं मागतात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आणि मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परा या बलिदाना वरवीं आमी प्राचीन काळार पाळता ते पवित्र कर आणि या काळजाचो रिती चालीस पयल्या पाळता त्यो भितरल्या आमकां फालो दिवंक जाय क्रिस्त आमची आसूं या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो आणि तुमच्या आत्म्या सव्य असो तुमची काळसा उबारात आम्ही ती सर्वेस्परात बाता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासूया वयोचे आम्ही करूंक फावो सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्व वेदर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वताय आम्ही तुका दिनवासून फावो ओ काय दोन्ही सोन्याच्या पद्याचो तुझ्या भुरग्यांच्या पुरेपणापासून ताची काळसा मनात परतून शुद्ध आणि नवी करून अशे ताच्या वंदोनियांतली सुटून सोदलेल्या वस्तूंचो फावो ते परी उपयोग करून सोन्यात तसल्या वस्तूंक लब्धून शासनाच्या वस्तूंची तळजीक जावून ओ केरीत काळ तुवें फावो केलाय देखून सोड देवपुता आणि संता भक्ता संगाती तांबण असताना तुझी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर देव स्वर्ग आणि संसार बोल्ल्या तुझ्या वैभवान होसाना स्वर्गी सर्वेस्पराचे नावीन येता तो सुभागी होसाना स्वर्गी सर्वेस्परा खरोच तू पवित्र
तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा पोरी तुझ्या पवित्र आत्म्या घालून ही घराणा पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत कोशून मरून सोसून आपुशेन तो परतीक जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, दुखां दिनपासून तो मोडलो आनी आपल्या सिसांक दिलो म्हणून. ओ तुमी समेस्त दियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेज पोरेक जेवण जातोच ताणें कास घेतली, दुखां दिनपासून ती आपल्या सिसांक दिली म्हणून. तुम्ही सुमेस्त दियात आणि हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळस. नवी आनी सासणी कुराराचे रोग पातांचे भोगसणे मिरच्या तुमचे पासून आनी सबारा पासून ते मरतले हे म्हज्या अभ्यासाक करा. बावर धाडसो कूड सौम्य तुझे मरण आमी समरमता आनी तूं परत येसर तुझे पुनर्जन्मपण परगटव. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या अभ्यासात आमी तुका जिविताचो उंडो आणि सोबणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवून आणि तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिवपासता. क्रिस्ताचे कुडीत आणि रोगांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कार्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उल्हास कर. अशें न्यू आमच्या भगवान बाबा आनी दरेक आमच्या गौरी बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमुखान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान मंत्रे करून केल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींचोय उल्हास कर. आनी तुजे काबोतीन आंतरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काबूत कर आमी मागता. अशें भगवंत आमकां बरे देवाचे माये सांगाती भाग्यवान सोसायटीचो पोती भाग्यवान धर्मदूता आनी लोकांनी तुका मानवल्या त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वाटपती आनी तांच्या संगाता तुका वाखाण आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या संगाता आनी ताचे काय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोरपोद वेदार बापा सोरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाच्या उतरांची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोदवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवले प्रातून देव घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझे कशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो क्रायस्ट आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून ही जिवितांत सुवेस्तान आमकां दी. सर्वीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवणारा जेसू क्रिस्ताचे न्याय बरगडशान तोळ्यान आमकां तुजे उदार काकृतीक सर्व पातांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतल्यान वाटाय. तुज्या ख्रासोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना
सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेचे बावरदाश्ट दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुच तिका एक पोट सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सुखान काळ तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सव्य असो. एकमेकाक शांती दिया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे शेळीचे जेवणाक आपयणाक ती सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मातुलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D8 पेज नंबर 110. D8. The Lord Jesus, mogarda, mogar stanza, Jesus, this ratrata. Second pretty kotana Allah sangat amka dita bata devik makasa Allah sangat amka dita bata devik makasa kaklotachi केरी वर्दी गोडसाणीचो दर्याचो विचित्रात्म्या चिटकून दवरता आपल्याच रक्तान लाडयता बापाक दिता तांकां भोगून कुळपीन नेसनान एकयता आपलेच रक्मास तांकां खावून ताचे लागीं एक जाता आपलेच रक्मास तांकां खावून ताचे लागीं एक जाता. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा आम्ही वांटो घेतला त्या बलिदानाचो फळ आमचे जिणेंत सदांच पुरोसो कर आनी बळया पुण्यांनी तो अदीक नीट जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सव्य असो. सर्वोदवेदार देव बाप आणि पूत
आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून आमेन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडोवता. देवाचे वडकार. हे बाकी सांजूड आमचे तुझे दिसगा देवा Devang tu favor